Welcome back to Incoa News. Dry grass caught fire near Galjibagh Highway, destroying a cashew plantation with an estimated loss of rupees 10,000. Authorities are investigating the cause. कोळसर गालजीबाग हांगा मोठो उजो लागला आनीक काजूची झाडां लासपाक लागल्यात आनीक वयर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची लायन गेल्ली आसा. आतां हो कित्याक उजो लागलो आनी कसो लागलो हें जरी खबर ना जालें तरी मोठ्या प्रमाणात काजूची झाडां लासपाक लागल्यात आनीक त्या ऑपोजीट सायडीच्यान गालजीबाग समुद्र किनार आसा आनीक एक सायडीच्यान हो हायवे 4 लेन हायवे जाला तो काणकोण टू माशे आनी हांगा मोठ्या प्रमाणात उजो लागिल्लो आसा. तुमी पळोवपाक शकतात सगळीं झाडां बिडां करपुपाक लागल्यात आनी लोकांल्यो काजू लागिल्ल्यो ह्यो काजूय बी आतां लासपाक लागल्यात. अजून फायर ब्रिगेड घटनास्थळी आयिल्ली ना. कोणें फोन केला काय ना खबर ना, पूण अजून घटनास्थळी पावली ना. हांवें फोन करपाचो ट्राय केल्ली पूण फोन वचना, कारण ज्या जाग्यार फायर ब्रिगेड आसा थंय फोनूय बी लागना आनी जरी फोन लागलो जाल्यार तांकां येतलो म्हळ्यार खूब लेट जातलो, कारण काणकोणच्यान बरेच पयस भितर अशें फायर ब्रिगेड व्हेल्ल्यान हांगा मोठो घोळ निर्माण जाला अशें आतां लोक उलयतात. काणकोण तालुक्याच्या कोळसर गालजीबाग हांगा हायवे देखून सायडीच्यान अकस्मात उजो लागलो आनीक उजो इतलो भयंकर आशिल्लो की थंय काजू बिजू सगळ्यो लासून गेल्यो आनी ताजे सायडीच्यान गालजीबाग बीच आसा आनी तो कासवां खातीर रिजर्व आसा. आनी हांगा उजो पेटिल्ल्यान गांवच्या लोकांनी फायर ब्रिगेडीक फोन केलो आनी फायर ब्रिगेड येवपाक सारकी 20 मिनटां लागली. एक्चुअली फायर ब्रिगेड पयलीं ज्या जाग्यार आशिल्ली काणकोण पुशणाच्या सकयल खालवाडे म्हणटा ती, थंय जर आशिल्ली जाल्यार बेगीन पावत आशिल्ली, पूण तिका खंय तरी चापोली धोरण आसा त्या चापोली धोरणा सकयल व्हरून दवरिल्लें आसा आनीक थंयच्यान येवपाक मोठो प्रॉब्लम जाता, कारण थंय फोन लागना. दुसरें म्हळ्यार अरुंद रस्तो आनी ताका लागून मुखारल्यान जर गाडी आयली जाल्यार फायर ब्रिगेड सुटनाशिल्ल्यान मोठो प्रॉब्लम जाता. तरी आसतना ते 20 मिनटां भितर हांगा पावले. त्याच काणकोणचे पुलीस, फायर ब्रिगेड आनी गांवच्या लोकांनी येवन हांगा उजो पालोवपाचो प्रयत्न केला आनी सद्याक उजो आटोपक्यान आसा, पूण उजो लागपाचें नक्की कारण कितें हें सोदून काडपाची गरज आसा. कारण त्या वटेच्यान कासव संवर्धन बीच आशिल्ल्या कारणान कासव ह्या उजयाक लागून भिवपाक शकतात. त्याच बरोबर काजू बी खूब लासून काही लोकांक लुकसाण बी जाला. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकार, काणकोण. कॉल आमकां 13-27 कॉल येयलें. ताका भंडारी हेणी कॉल केलें की ड्राय ग्रास उजो पेटलो म्हूण. आमी ड्युटी करून आमची गाडी घेवन आमी स्पॉटार पावले. तेन्ना पयला उजो पेट्टालो. आमी वजील चालू करून आनी एक डिलिव्हरी सोडून आमी उजो पालयलो, एक्टिव्हिश केलो. कितें प्रॉब्लम जाला उजो पालोवपा वेळार काय तशें काय प्रॉब्लेम कांय ना, फकत कोण घातलो कांय कळना, कित्याक लागून पेटलो कळना, पूण सायडीक ड्राय ग्रास आनी काजू आसा तितून उडयल्यो रस्त्या सायडीच्यानच. कितले सुमार लॉस मारले? लॉस टोटल म्हणजे अंदाजे तुगेले एक आहा काजू एक 10,000 लॉस जातले.